बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. प्रकाशनी 12. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र कुणां दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोडजळान न्हेसलोली एक बायल, तिच्या पांयां तोडला आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. देवाचें उतोरी. म्हज्या मोगाचें न्हू, आयज आमचे विशय जावन आसा मारिया स्वर्गार आनी संवसाराची राणी. न्हू कालच्या दिसाक न्हू आमी 2 परबो समोर उरल्यात. एक जावन आसा सायबीण मायचें स्वर्गार व्हरण आनी दुसरें मोगाचें न्हू भारताचो स्वतंत्रतायेचो दीस म्हणजे इंडिपेंडन्स डे. म्हज्या मोगाचें न्हू सायबीण मायक न्हू देवा स्वर्गींच्या बापान कुडी ओतम्यां चोयत स्वर्गार गेली. आनी आमी जाणो ते भाशेन स्वर्गार 8 बोडवे आनी 7 बोगत आसात. जेन्ना देवा स्वर्गींच्या बापान सायबीण मायक स्वर्गार वेले उपरांत तिका 8 बोडव्यांच्या सांगाताक दवरली काय, तिका 7 बोगताच्या जाग्यार दवरली काय ना मोगाचें न्हू. तिका न्हू स्वर्गार आनी संवसाराची राणी केली. कित्याक ती देवाची मोगाची आनी आपुरबायेची रोचना जावन आसा. ती देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेली. एक पावल मारतना, एक चांट मारतना तिणें देवाचें उतर पाळलें. देवाच्या उतराची तिणी खुशी केली. ओस्तरां भितर सोदवती खुरपेन बोलुली ती. तिच्या आवयच्या कुसव्यान आनाच्या कुसव्यांत तिका देवा स्वर्गींच्या बापान मोगाचें न्हू मूळ पातोग नासतना तिका जल्मान हाडली. हे संवसारान सायबीण माय हे पातकी संवसारान सायबीण माय जल्मली. सायबीण माय ह्या संवसारान जियेली पूण पातोग नासतना जियेली मोगाचें न्हू. म्हज्या प्रितीच्या न्हू आमी जाणो ते भाशेन आदी आमच्या गांवांनी जायतीं तोडी आसलीं आनी त्या तोड्यांनी आमी जाणो दाट चिकोल आसता, रेबो आसता, मेळ आसता. आनी हे दाट चिकलांत हे दाट रेब्यांत एक सोबीत आनी सुंदर मोगाचें न्हू फूल उत्पन्न जाता. तें म्हणल्यार साळकाचें फूल. त्या रेब्यांतल्यान तें येता, दाट चिकलांतल्यान तें वयर येता, पूण ताच्या पाकळ्यांक न्हू कसलोच दाग लागना, कसलेंच कोत लागना मोगाचें न्हू. तेच भाशेन सायबीण माय प्रितीच्या न्हू ह्या संवसारान म्हज्या तुज्या पातकाच्या मेळांत ती जल्मली, ती जियेली पूण पातोग नासतना. कित्याक बापान तिका मोगाचें न्हू केरीत भाशेन नितळ आनी निर्मळ सांबाळली आनी एक परमळीत साळक कशें म्हज्या आनी तुज्या मुखार तिका उबी केली. तर म्हज्या मोगाचें न्हू सायबीण माय स्वर्गार आनी संवसाराची राणी आमी म्हणटा जाल्यार तिचें काम स्वर्गार आनी संवसाराची राणी कशी, तिचें काम कसलें काय. तिच्या न्हू पयले सुवातेर ती स्वर्गार आनी संवसाराची राणी कशी मोगाचें न्हू तिचें काम हे संवसारान राजवटकी दिवपाचें आनी राजवटकी वांटपाचें. जाल्यार राजवटकी तिणें कशी दिली काय. पयले सुवातेर हो राजवटकीचो राजा जेजू मोगाचें न्हू तिणें आपल्या कुसव्यान हाडून न्हू आमकां दिलो. आनी आयज पर्यान ती स्वर्गार्थान ही सायबीण माय आपल्या पुताक म्हाका आनी तुका दिवंक सोदता. देखून तिच्या पुताक भोगूंक, तिच्या पुताक चाखूंक, तिच्या पुताक अणभवूंक आमी तिजेशीं धांवूंक जाय. कित्याक तिणें ताका बरो वडकलो मोगाचें न्हू. हे पयल्या तिचें व्हडलें काम म्हळ्यार मोगाचें न्हू हो राजवटकीचो राजा जेजू आमकां दिवपाचो आनी तिणें आपल्या कुसव्यान हाडून हो जेजू आमकां दिलो. आमच्यांनी म्हणोंक जायना म्हाका सायबीण माय नाका, म्हाका जेजूच पुरो म्हणोंक जायना मोगाचें न्हू. जरूय तो जेजू आमकां मेळटलो जाल्यार तिच्या गोपान, तिच्या हातांनी, तिचे वेंगेन आमकां मेळटलो.
हे राजवटकीचो राजा दिवपाचें तिचें काम मोगाचें न्हू. दुसरें तिचें काम स्वर्गान संवसाराची राणी कसलें काय, राजवटकी वांटपाचें. आनी राजवटकी कशी वांटता काय ती म्हज्या मोगाचें न्हू, ती जावन आसा आमची आस्कारीण, आमची इंटरसेसर मोगाचें न्हू. देखून सगळे आमचे कोश्ट, आमचे दूख, आमचे आटे बिटे, आमचे प्रश्न जे हांव आनी तूं कितें भोगता, कितें गोराब्यांक सोंसता, तें सगळें ती पळयता मोगाचें न्हू. तिका सांगची गरज ना, कित्याक तिका मुजवान तुजो हुस्को आसा. जशे परी हांव आनी तूं एक आवय जेन्ना आमच्या भुरग्यांचें आमकां पडलेलें आसा, भुरग्यांचो आमकां हुस्को आसा, भुरग्यांक कितें जाय तें आमी जाणां, तेच भाशेन ही सायबीण माय मोगाचें न्हू, मुजोन तुजो तिका हुस्को आसा, मुजान तुजें तिका पडलेलें आसा. देखूनच हे आमचे सगळे हुस्के, आमचे प्रश्न ती आपल्या पुताक सांगता. पुता उमक्याच्याच घरान उणें आसा, पुता उमक्याच्याच घरांक सिर्वीस ना, पुता उमक्याच्याच घरान भुरगें ना. हे भाशेन मोगाचें न्हू ती आपल्या पुताक सांगता. आनी पुताचे मांडावळी प्रमाणें, पुताचे येवजणी प्रमाणें, पुताच्या सांगण्या प्रमाणें एक एकल्याच्या कुटुंबान कितें जाय तें सायबीण माय न्हू वांटून दिता. हें तिचें काम म्हज्या मोगाचें न्हू, वांटपाचें. तर म्हज्या मोगाचें न्हू, ओदीक तुमकां बरे भाशेन समजूंक, जिवांचो दुसरो आवेसवर काना गांवांत लग्न आसलें. आनी लग्नाक जेजू बाराबर सायबीण मायकूय आमंत्रण आसलें. थंयसर सोरो सोंपलो आनी आमी जाणो कितेंय फंक्शन आसा, कितें उणें जातोच आमी सगळींच उचांबड जाता, एकामेकाचेर तापता, एकामेकाचो गुन्यांव कोत्ता. तेच भाशेन तेवूय कुटुंबान जालें. आनी अकोल न्हवरो आकांताक सांबाळ्ळी, गोरचेक सांबाळ्ळी, तांकां लॉस जावचें आसलें हें चिंतून ती निराशी जाली मोगाचें न्हू. असले वेळार सायबीण मायक कोणेंच सांगूंक ना. सायबीण मायन पडयलें तें गोराब्यान उचांबळाय जाता ती. आनी तिणें आपल्या पुताक सांगलें, पुता तिका सोरो ना. आनी ते वेळार जेजून सायबीण मायक म्हणलें, म्हाका आनी तुका कित्याक पडला, म्हजो वेळ आजुनूय पावूंक ना. पूण असले वेळार फुड्यान सायबीण मायन विस्वास सोडूंक ना, बाबाळ सोडूंक ना. ती जाणा आसली आपलो पूत हें काम कोत्तलोच म्हूण. देखून तुजें न्हू तिणें चाकरांक सांगलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. आनी जेजूच्यांनी आपल्या आवयचें उतर काला दवरूंक जालें ना. देखून तिणें चाकरांक सांगलें दोणां भरात. आनी दोणां भोवतोच मोगाचें न्हू आशिर्वाद घालून देवान उदकाचो सोरो केलो. आनी पयल्याहून तो अदीक बरो आसलो मोगाचें न्हू. हे पयलें विजमीत, हे पयलें मिलाग्र जेजून काना गांवांत केली. तर म्हज्या मोगाचें न्हू कितें भाशेन म्हज्यो आनी तुज्यो गरजो जाय त्यो हुस्के, जाय त्यो दुख्यो, जाय त्यो कोंत्यो तिच्या लागीं मागोवन तिणें आमकां फावो केल्यात. आनी कशें हांवें तिच्या लागीं मागता काय, हें जावन आसा तें आत्यार मोगाचें तिच्या लागीं मागपाचें. हें जावन आसा तें आत्यार सैतानाचेर मोगाचें न्हू झुजपाचें. कित्याक सायबीण मायक मोगाचें न्हू देवा सगळींच्या बापान अधिकार दिल्लो आसा सैतानाचेर झुजूंक, सैतानाक हारोवंक मोगाचें न्हू. आनी कितलें मोगाचें न्हू सैतान मायक सैतानाचे फास तोडून आनी मोडून उडयल्यात मोगाचें न्हू. आनी म्हाका आनी तुका सुटका दिल्या. देखून मोगाचें न्हू हें आत्यार चुकोय नाकात मोगाचें न्हू, हें आत्यार घेयात. देखून मोगाचें न्हू ह्या त्यारसाच्या मागण्या वरवीं ही सायबीण माय आपल्या पुता लागीं मागता. आनी हें मागून मोगाचें न्हू म्हज्यान तुजे हुस्के पयस कोत्ता. दोनूच घडण्यो सांगता तुमकां हांव. जेन्ना मोगाचें न्हू पयलो रेतीर म्हजो पालुतीन, दुसरो रेतीर म्हजो 1993 मोगाचें न्हू केरळाक. जेन्ना हांव गेली तेन्ना न्हू तुट्टांचें आसलें मोगाचें न्हू. आनी डिसेंबराचो म्हयनो तो. दुसऱ्या दिसाक शिकोण सुरू जाता, काळें कीट जालें मोगाचें न्हू मळब, सारको पावस पडपाचो जालो. आनी पावस पडत जाल्यार न्हू सगळें उदक भितर सरपाचें आनी लोक धांवन वचपाचो. असल्या वेळार ते शिकोण दितल्या भावान म्हणलें, तुमच्या लागीं रोजाराचीं कोंतां आसा तीं भायर काडात आनी दोनूय हात वयर काडून तुमी त्यारसाचें मागणें करात. आनी सगल्यांनी आपआपले भाशेन तेर सुरू केलो हात वयर काडून मोगाचें न्हू. आनी निम्माळो कोण जाता म्हणल्यार न्हू मळब हांवें पडलें सारकें धवें जालें मोगाचें न्हू. पावसाची कुपां आसलीं तीं नाच जालीं. पूण दुसऱ्या दिसाक आयकलें लागीं जे गांव आसले थंयसर उदक भरलें म्हणून पावस पडून. पूण ते जाग्याचेर पडोंक ना. कित्याक ही आवयन आपल्या पुता लागीं मागून मोगाचें न्हू हो पावस पयस करून आपल्या पुताचें उतर तिणें आयकूंक आमकां फावो केलें.
जेन्ना रेतीर काबार जातोच एक भाव गोबायकी दितात, एका भावान गोबायकी दिली. 15 वर्सां म्हज्यान हात वयर काडूंक जायनासलो. हांवें जेन्ना त्या भावान सांगलें तेन्ना म्हजो उजव्या हातान हांवें रोजराचें कोण दवरलें आनी दाव्या हातान आनी उजवो हात सवकास सवकास हांवें वयर काडलो. आनी हें तेच काबार जाता म्हणल्यार म्हजो हात सारकोच वयर गेलो. आनी आतां म्हज्यानी जेवंक जाता, आतां म्हज्यानी कितें धरूंक जाता, आतां म्हज्यानी कितेंय जाता. कित्याक की सायबीण माय आपल्या पुता लागीं मागोन गेलें अशें तिणें म्हणलें. वय मोगाचें न्हू, तेर्साच्या मागण्यांतल्यान आनीक मोची गोबायकी हांव तुमकां सांगतां. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी 7 चेडवां आनी एकलोच भाव. आमकां म्हजो पाय न्हू शेतकामती घराच काम कोत्तालो मोगाचें न्हू. आनी जेन्ना म्हज्या प्रितीचें न्हू आमी 7 चेडवां म्हणटोच 6 जाणां न्हू आमच्या चेडवांनी एकूच भयणांनी विस्तीत घालून कोमिन्यांव घेतलो आनी निमाणे भयणीक विस्तीत केल्लो. आनी म्हजी माय बरे भाशेन प्लास्टीक पोतयेन घालून तो विस्तीत दवरतालो. आनी हांव मोगाचें न्हू 3 वर्साचें आसतना म्हाका मामागेर व्हेल्लें, कित्याक भुरग्यांक चोड म्हणून उदार पसण करूंक जायना म्हणून मोगाचें न्हू. पण देवाक हारगां जाग्याचेर म्हाका देवानूच व्हेलें आनी देखूनच आयज मोगाचें हांव कितें तरी शिकोवंक पावलीं. म्हज्या मोगाचें न्हू, कोमिन्यांचो 7 वर्सांनी कोमिन्यांव घेतालीं. दीस पावले लागीं कोमिन्यांव सगळीं भुरगीं उलयतालीं, म्हाका विस्तीत केला, असलो केला, तसलो केला, असले मोचे तशे मोचे उलयतालीं. म्हज्या लागीं विचारतालीं तुका करूंक ना, हांव म्हणटालीं शिवोंक दिला. जेन्ना फकत थोडेशे दीस वारले हांवें म्हज्या मामाय लागीं विचारलें, मामांच्या मांयच्या लागीं म्हाका विस्तीत करिना. ते वेळार म्हज्या मामाच्या मायन म्हणलें ना बाये म्हज्या लागीं जायना. हांवें म्हणलें तो बिस्तीत एकदम बरो आसा, तोच बिस्तीत घाल तूं. हांवें म्हणलें जाल्यार मोचेय म्हाका घेयना तूं. तिणें म्हणलें म्हज्या लागीं जाता जाल्यार हांव घेतलीं. हांव निराशें जालीं, हांव शिवाचें रोडूंक कशें पावलें. आनी म्हज्या मामाचें पांय म्हाका अशें म्हणलें भियेनाका बाये, दिमींग घालून न्हू तेस कर. ही सायबीण माय आपल्या पुता लागीं मागून तुका मोचे दितेली. दिमी घाल आनी तेच जातो सायबीण माय म्हाका मोचे दी, सायबीण माय म्हाका मोचे दी म्हूण तुका कोट्टा ते भाशेन तूं मागणें कर. आनी ताजें पापायचें आयकून न्हू हांवें दिमीर तेस केलो. आनी तेस जाले उपरांत ते भायर मागणें करूंक करो नासलें. हांवें म्हणलें सायबीण माय म्हाका मोचे दी, सायबीण माय म्हाका मोचे दी. आनी करूनच मोगाचें न्हू 3 दिसान कोमिन्यांव घेवपा आसले. म्हणल्यार म्हजो माम आयलो बोंबयतान, बोंबय काम करतालो तो. ताचे लागीं हांव धांवलीं आनी म्हाका पयशे मागले मोचे घेवंक. ताणें म्हाका न्हू 50 रुपया दिले. आनी मडगांव वचून म्हाका न्हू 20 रुपयांचे मोचे घेतले म्हाका, 20 रुपयांचे. आनी 30 रुपया उरले परत दिले. ताणें म्हाका म्हणलें नाका ते पयशे देवाक घाल. म्हाका न्हू आमी पयले देवाक घाल म्हणटालीं, देवाक पयशांची गरज ना पूण देवाचे वावरात ते मोगाचें न्हू. पूण म्हज्या प्रितीचें न्हू खरेंच सायबीण माय म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका ते मोचे फावो केले. देखून मोगाचें न्हू 7 वर्सां ते 60 वर्सां पर्यंत हांवें ही सायबीण माय दिमींग घालून तिच्या लागीं तेर्साचें मागणें हांव केलें. आनी म्हज्या जायत्या गरजांनी, जायत्या दुखींनी, जायत्या कोंतींनी ही सायबीण माय म्हाका पावली. उपरांत म्हज्या दोंपरांनी जायना जालें, थोडो तेंप हांवें दिमींग घालूंक ना. आतां परतून म्हज्या मोगाचें न्हू कोवीड पिडेक लागून, म्हज्या भुरग्याचे सर्विसेक लागून हांव परतून मोगाचें न्हू कितें भाशेन दिमींग घालून आतां तेच करता. आनी खरेंच सायबीण माय म्हजें मागणें आनी तुमचेंय मागणें तेर्साच्या मागण्यांतल्यान ती आयकता. देखून मोगाचें न्हू तेच सोडिनाकात. तिसरें मोगाचें न्हू सायबीण माय जावन आसा न्हू म्हजी आनी तुजी आवय, जेजूची आवय, सोरवंडाराची आवय, म्हजी आनी तुजी आवय आनी पवित्र सोबीची आवय मोगाचें न्हू. जाल्यार पवित्र सोबीन तुजो वावर कितें काय, तिचें काम कितें काय. पवित्र सोबीन तिचें काम पयले सुवातेर ती वाट दाखयणार, ती आमची लिडर मोगाचें न्हू. दुसरें तिचें काम ती आमची आस्कारीण, आमचे पासत मागपी. आनी तिसरें मोगाचें ती आमकां एक मॉडल, एक एग्जाम्पल मोगाचें न्हू. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रितीचें न्हू पयले सुवातेर सायबीण माय आमकां वाट दाखयणार. जिवांचो 14 वर आमकां म्हणटा, जेजू म्हणटा हांव वाट, सोत आनी जिवीत. कोणाच्यानूच म्हणटा म्हजे विरेत बापाशें वचूंक जायना.
पळय मोगाचे न्हू आमकां बापाशी वचपाक वाट जावन आसा जेजू मोगाचे न्हू आनी जेजूची वचपाची वाट आमकां सायबीण माय कित्याक ती आमच्या वाताक धरून आपल्या पुताशी आमकां पावयता देखून तुमकां कडेन डॉन बॉस्को मॅगझीन येतात त्या मॅगझिनांचेर मोगाच्यान एक एक पेजीचेर अशें आसता टू जिजस ट्रू मॅरी जेजू बोगले आमी मारये वरवीं येता मोगाचे न्हू तिच्या हाताक धरून ती आमकां व्हरता जाल्यार मोगाचे न्हू आमच्यांनी सायबीण माय नासतना जेजू बोगले वचूंक जायना काय जाता मोगाचे न्हू पूण तिच्या हाताक धरून गेल्यार न्हू ओदीक सोंपें ओदीक बरें आनी ओदीक आमी बेगीन पावतलीं मोगाचे न्हू समजुया आतां हांव कुंकोडे आसा कुंकोडेच्यान म्हज्यानी मार्गांव वचोंक जाता हांव चलोन गेल्यार बेगीन पावतलीं ओ बसीन गेल्यार बेगीन पावतलीं हांव बसीन गेल्यार बेगीन पावतलीं त्या मोटरान गेल्यार बेगीन पावतलीं मोगाच्यान तेच भाशेन मोगाच्यान सायबीण माय जावन आसा आमकां मोटोर मोगाच्यान हें मोटोर सदांच तें तुमच्या लागीं आसूं दी तुमच्या हातान आसूं दी हें मोटोर जर तुमच्या हातान आसत सगळे आडकोडे सगळे प्रश्न सुटका जातली आनी तुमी बेगीन पावतलीं मोगाच्यान ती आमकां करीत भाशेन आपल्या पुताशी आमकां वाट दाखयता पुताशी आमकां व्हरता मोगाच्यान दुसरे स्वातेर म्हज्या मोगाच्यान सायबीण माय आमची आस्कारीण जावन आसा आमचे पासत मागपी जावन आसा आमचे पासत विनोदी करपी जावन आसा आनी देखूनच आमी अशें उद्गारता मारये आमचे पासत विनोदी कर आमचे पासत माग म्हूण आमी उद्गारता आमी जेन्ना बायबोन मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कर म्हणटा आमी आमचेच खातीर मागोना आमा पापयां म्हणल्यार सोमेस्तां खातीर आमी मागता मोगाचे न्हू तेचे न्हू जायते दुसरे जोम्याचे न्हू जोम्याने आसलेले भाव आमकां अशें म्हणटात पोतून पोतून तुमी कित्याक सायबीण मायचे लागीं मागतात डायरेक्ट तुमच्यांनी जेजू लागीं मागूंक जायना अशें आमकां म्हणटात सायबीण मायचे लागीं मागले म्हण कांयच ना मोगाचे न्हू जेजू लागीं आमी मागता पूण खेरीत भाशेन म्हज्या मोगाचे न्हू पवित्र सोबेन हे सायबीण मायक आमची आस्कारीण करून दवरलेली आसा सगळे जाणवायेन बरेपणान तिका आमची आस्कारीण करून दवरलेली आसा देखूनच हांव न्हू जायते पावटी म्हजी पातकी गोत ओडकून घेता हांव पातकी म्हज्या जेजूशी वचोंक जायना सायबा आनी हांव तिका फुडें घालता सायबीण माय तुज्या पुता लागीं म्हज्या पासत माग म्हूण कित्याक जायते पावटी आमच्या घोराब्यांनी आमचे भुरगे जायते पावटी कितेंय जाय जाल्यार पायचे लागीं जायते पावटी न्हू वसोंक सोदिना मांयक फुडें घालतात मांयक धाडटात तूं वच तूं माग म्हजे पासत तेजे भाशेन मोगाचें हांव म्हजे पातकी गोतीन हांव पातकी म्हूण ओडकून घेता आनी तिका फुडें घालता तुज्या पुता लागीं माग ना खरें न्हू सायबीण माय मागून मोगाचें न्हू आमच्यो जायत्यो जाणांच्यो गरजो जायत्या जाणांचे प्रश्न सुटावे केल्यात एक पावटी म्हणून अशें घडलें मोगाचें न्हू एका खूंय मोगाचें न्हू ऑर्फनेजीन मोगाचें न्हू ल्हान भुरगीं आसले खूंय थंयसर एक भाव जायते खूंय टॉयज घेवन गेलो आनी ते टॉयज पळोवन भुरगीं खुशाल जालीं मोगाचें न्हू आनी तांचे खूंय वडिलाचें अशें आसलें एक एक दिसाक एक एक भुरग्याक विंचून काडटाले भुरगे मागणें करूंक त्या दिसाक एक 8 वर्सांचो भुरगो मागणें करूंक आसलो ताणें खूंय त्या मनशा पासत आर्गां दिलीं आनी शेवटाक खूंय आमच्या बापाच्या मागणें म्हणून तो बंद करूंक सोदतालो आमचे बापा जातूच खूंय ताणें नोमान मुरी म्हणूंक सुरू केली आनी त्या भावान म्हणलें खूंय बंद कर म्हाका तिचें नांव आयकूंक नाका सोतमांता मोड आनी सोतमांता म्हणटच खूंय आंकवार मारितान जल्मलो आमकां मेळटा सोतमांता आंकवार मारितान जल्मलो हें उतर येतच खूंय ह्या भुरग्यान म्हणलें सर तिचें नांव परतून येता हांवें आतां कितें करूं आनी ते वेळार मी मोगाचें न्हू त्या भावा लागीं म्हज्या प्रश्नांक जबाब ना जाली तर म्हज्या मोगाचें न्हू किरीत भाशेन हांव म्हणटा सायबीण माय आमकां एक देवाचें देणें जाल्यार तिका भायर घालूंक हांव आनी तूं कोण देखून मोगाचें न्हू किरीत भाशेन सायबीण मायचे लागीं मागुया मागोन आपल्या पुता लागीं मागोन आमच्यो गरजो ती आमकां गरजांनी आदार दिता प्रत्येकान सायबीण माय न्हू पयली कॅरिझमॅटीक कोस्तोरी आमी पयली न्हय ती पयली कॅरिझमॅटीक कोस्तोरी मोगाचें न्हू कित्याक जाणा ती पवित्र आत्म्यान बोललेली कॅरिझमॅटीक जोमो पवित्र आत्म्याचो जोमो आनी आमी सगळीं कॅरिझमॅटीक म्हणटोच आमी पवित्र आत्म्यान बोललेली मनशां जावंक जाय मोगाचें न्हू
सायबीण माय म्हणजे मोगाचें न्हू देवाच्या उतरा प्रमाणे जेली, देवाच्या सांगण्या प्रमाणे जेली, देवाची कुशी ताणीं केली मोगाचें न्हू आनी देखूनच देवाच्या पुताची आवय जावंक पावली मोगाचें न्हू. प्रितीच्या न्हू जेन्ना प्रितीच्या न्हू जेजूचो वेळ जल्माचो जे वेळ येयलो तेन्ना कसल्या हॉस्पिटलांनी खंयच्या बोंगल्यांनी सायबीण मायक जेजूक जोडून दिलो काय, व्हडल्या व्हडल्या बोंगल्यांनी काय, व्हडल्या व्हडल्या हॉस्पिटलांनी काय ना मोगाचें न्हू. निम्माणी सुवात किरीत भाशेन गोरवाचो गोट्यान तिणें जोडून दिलो मोगाचें न्हू. हे वेळार पुसून सायबीण माय निराशी जावंक ना, हे वेळार पुसून सायबीण माय मोगाचें न्हू दुखी जावंक ना, हे वेळार पासून सायबीण माय मोगाचें न्हू सोडून दिवंक ना. ती तेच्या उतराक तीर रावली. तिणें सुरवातेक वय म्हणलें ते शेवट पर्यंत तिणें सांबाळलें मोगाचें न्हू. आनी आयज मोगाचें न्हू जायते फावटी हांव आनी तूंय जायते जोम्यांनी आसा, जाय तो बावर पुतना जाय तें आयकूंक पडटा, जाय तें सोंसूंक पडटा आनी असले वेळार न्हू आमी सोडटा, मागणें सोडटा, मिसाक वचपाचें सोडटा, जोमात सोडटा. पूण सायबीण माय तीर रावली. वय म्हणलें तें शेवट पर्यंत तीर रावली. आनी आयज हीच सायबीण माय म्हाका आनी तुका सांगता, म्हजो पूत सांगीत तितलेंय करात. जाल्यार मोगाचें न्हू तिजो पूत सांगता तें करूंक आनी आयकूंक कोणाक वेळ आसा अशें घडीक आमी म्हणटा मोगाचें न्हू. पूण आयज ती आमकां सांगता म्हजो पूत सांगता तितलेंय करात. तिजो पूत मोगाचें न्हू तेज्या पुताचें उतर दिसा दिसपटी वाचुया, तें नियाळुया आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी जिवया. कित्याक आमच्या कुटुंबांनी आयज सुसेग ना, शांती ना, कोश्ट, पिडा, आडकोळ्यो जायतें आसा मोगाचें न्हू. तर हें पयस करूंक तिजो आदार आमी मागुया आनी आदार मागतना मोगाचें न्हू हें तेर्साचें कोंत मोगाचें घेवन आमी दिसा दिसपटी आमच्या कुटुंबान तेस करुया. देवा कारगां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बाबाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.